फाटल्या 2.5 वर्सांत गोंयांत गुन्हेगारीचो आंकडो वाडला. पुलीस आनी नागरिकांच्या संपर्कांत उणाव आशिल्ल्या कारणान गुन्यांवांनी वाड जाला. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन पत्र वेव्हार करून हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करपाची हांव मागणी करतलो अशें विधान आमदार मायकल लोबो हाणें केलां. सुटावो करपा खातीर पुलीस आनी नागरिकाच्या संपर्कात वाड जावपाची गरज आसा. तशेंच गोंयांत रावपी बिगर गोंयकारांचे वेळा पयलीं येवन म्हणूंक लागले की आमकां कस्टडी जाय पूण आमी रिप्लाय तयार करूना, सो आमकां टायम दी. मागीर आमी अपोज केलो तो टायम, कित्याक तूं कोणाक कस्टडीन घेता तेन्ना तुजे पयलीं मटेरियल आसूं जाय. गोंयांत गुन्यांवांत वाड जायत आसा. हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर पुलीस आनी नागरिकाच्या संपर्कात वाड जावपाची गरज आसा. तशेंच गोंयांत रावपी बिगर गोंयकारांचे वेळार टेनंट व्हेरिफिकेशन जावप गरजेचें अशें मायकल लोबो म्हणटा. I have always been vocal and I also write to CM and earlier I have written to DGP also. Again we will write की जे आमचे इन्फ्लक्स ऑफ मायग्रंट जाता गोंयांत आनी जे हिंगासूर 3-4 वर्सां 5 वर्सां जाली रावल्ले आहा तेंचे पुलीस व्हेरिफिकेशन जावंक ना. Police verification is very much needed. आनी जे आदी police inspectors along with DYSP विलेजींनी वयताले, पंचायतीन वयताले आनी पुलीस आनी कम्युनिटी जे विलेजर्स आहा तेंचे मदेकात इंटरेक्शन, तेंचे मदेकात जे इश्यूज आहा, विलेजींतले इश्यूज, जे कितें कोण प्रॉब्लम्स खंय आहा, जे जाग्यार थोडे जाण भुरगे गॅदर जाता आनी थिंगासर कन्फ्युजन क्रिएट करता. हांव उलयता ते युथाचे. थोडे जाण यूथ अशें जाता की रोडाच्या सायडीक येवन ते बसता सायडीक, मागीर 4 दिसांनी बॉटल्स घेवन बसपाक लागता, धाकट्यो पायंट्स बियरीच्यो, मागीर व्हडल्यो पायंट्स जाता, मागीर विस्कीचे बॉटल जाता, मागीर ब्रँडीचे बॉटल जाता आनी थिंगासर चेडवां जी वयता आपल्या घरान वा लेडीज वयता, इवन दादले वयता, ते टू व्हिलरान वयता, तेंकां आडोवप जाता, तेंचे भितर वाद जाता, केस्तांव जाता. अशें जावंक दिवंक पारना म्हणून पुलीस आनी जनरल पब्लीक हेंचें इंटरेक्शन आसपाक जाय, हेंचें उलोवप आसपाक जाय. अशें म्हाज्या हिसपान 6 म्हयन्यांनी एकदां वा 3 म्हयन्यांनी एकदां, 4 म्हयन्यांनी एकदां की प्रत्येक पुलीस इन्स्पेक्टर जो आतां म्हापसा आहा तेणें पर्रा येवंक जाय, एकदां मिटींग घेवपाक जाय आनी जे विलेजर्सांक इश्यूज आहा ते येतले ते दिसा सांगपाक जाय. पंचायतीच्या मेंबरांनी सगल्या लोकांक कळीत करूंक जाय की आयज police inspector along with DYSP will come to address the general public and hear their grievances. गोंयांत गुन्यांव जावप नवेदाद न्ही. ते मनोहर पर्रीकर तशेंच लक्ष्मीकांत पार्सेकर मुख्यमंत्री आसतना लेगीत जाताले. मात उपरांत गुन्यांवाचेर पुलिसांनी बरेंच नियंत्रण हाडिल्लें. फाटल्या 2.5 वर्सांत गुन्यांवांत परत वाड जाला अशें विधान मायकल लोबोन केलां. अशें केन्ना जायनासलें. आदी आमी जेन्ना एक्स सीएम मनोहर पर्रीकराक सांगलेलें, इवन पार्सेकराच्या टायमार आहलें, इवन आमचो आतां सीएम आहा तेज्याय टायमार जाला हें, पूण मदेकातूच आतां बंद जालें. I have not seen this for the last 2.5 years. 2.5 इयर्साचे पयलीं जालां. Police public interaction and sharing of thoughts, कितें कितें जालां, कितें करपाचें. आतां आमी जप करून म्हणटा देवळाची चोरी जाली, कपेल फोडलें, ते इंटरेक्शन जायना की केन्नाच कोण म्हणना की पुलीस येयल्ले थिंगा रातचे रावंड अप जाता, जीप येता की तेंची टू व्हिलरान ते येता वो येयना पळय. सो जेन्ना पुलीस पब्लीक इंटरेक्शन जाता तेन्ना म्हाका दिसता असल्यो क्रायम घडपाक ज्यो आसता त्यो कमी जाता. तेन्ना मागीर कोण तरी म्हणटा उमको मनीस गांवांत खूब जाणां कडेन झगडटा, मागीर पुलीस इन्स्पेक्टराक कळता तें आनी तो पुलीस इन्स्पेक्टर ताका दुसऱ्या दिसा समन धाडटा वो आपलो कॉन्स्टेबल धाडटा आनी ताका पुलीस स्टेशनार आपयता आनी ताका वॉर्निंग दिता. ताका 107 ऑर 110 वा 111 कितें तरी तेंचे आहा ते डेप्युटी कलेक्टराक केस धाडटा तो की this is a trouble maker and he is creating confusion among many people in the village, so he should be asked to sign a bond of 5,000 or 10,000 rupees. अशें जावपाची गरज आहा. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हे विशीं पुलिसांक खर कारवाय करपाचो आदेश दिवपाची गरज आसा अशें मत मायकल लोबो हांणी ह्या वेळार व्यक्त केलां. आनी हें जर तर करतलो जाल्यार direction from chief minister to all the police inspector, then they should interact with the villagers every 4 months. Police inspector busy आसता हांव जाणा, बट 4 म्हयन्यांनी एकदां एक विलेजीन वचोन इंटरॅक्शन करप हें गरजेची गजाल आहा. Whether you do it in the panchayat hall or you do it where there is a football ground where all the villages are close by, or a volleyball ground or a badminton court, हिंगा वचोन अशें जर तर एड्रेस केले, like once in Calangute village, once in Candolim village, once in Arpora Nagwa village, police inspector along with DySP will come over there to interact, तेन्ना हे क्रायम कमी जातले. तेन्ना अशें सांगतले की उमके सदेर व्हडली बस्ती आहा, ते बस्तीन कोण रावता तें आमकां खबर ना, अशें जावपाक जाय. लोकांनी सांगपाक जाय. Participation of the general public to bring the crime to bring the crime rate less in the state of Goa हें जावपाक जाय. हें जायना जाल्यार तुजी क्रायम वाडत रावतली, तुजे ते बस्ती वाडत रावतले, तुजे ते मायग्रंट वाडत रावतले, and migrants will go unnoticed. कोणाचे भाड्याक रावता तेंचे पुलीस व्हेरिफिकेशन ना. खुबशे गजाली अश्यो आहा ते म्हाका दिसता जावपाची गरज आहा. ते खातीर मुख्यमंत्री एकटो करूंक शकना हें, आमी सगळ्यांनी आमदारांनी सांगचें पडटलें ताका, आनी कोणें तरी फॉलोअप घेवचें पडटलें की हे सगळे जे विलेजींनी आहा तेतून police public participation, interaction, sharing of thoughts and ideas is very important. Sneha हसोटीकरा सहित ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.